देवाचें उतर ह्या नियाळ माळांत सगल्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार. आमचे पवित्र सोबेन थोड्या सांता भक्तांक देवाचें दर्शन मेळोन तीं देवा कडेन उलयल्यांत आनी देव तांचे कडेन उलयलेली खबर आमी आयकता. इतलो खोल जेजूचो अनुभव घेतलोल्यांक पासून कुडीच्यो ताळण्यो संवसारी उणेपण आसलें. इटालियान आसिसीच्या जाग्यार भाग्यवंत फ्रांसिस्काच्या इगोर्जे लागीं एक गुलाबाची बाग आसा. हे बागेन भेट दिवंक भोंवडेकार येतात. पळोवंक अजापाची खबर. ह्या बागेंतल्या गुलाबाच्या झाडांक कांटे नात. ही एक मिलाग्र. मेळी ताळणी आयलोल्या वेळार पातो करचें सोडून दिवन भाग्यवंत फ्रांसीस हे बागेंतल्या गुलाबांनी रिगलो, न्हिदलो आनी कांटे आपणाक तोपून घेतले. दूख सोंसली पूण पातो करूंक ना. पवित्र सोबेन एक भाग्यवंत ओस्तोरी आसा. तिका वायट ताळणी येता. आत्मीक कोश्ट जातात. तिच्यान सोंसूंक जायनासलोलें दूख तिका मेळटा. पूण ती गोट रावता, पातो करिना. सगळें वायट गेल्या उपरांत तिका शांती मेळटा. ह्या बरेपणान जेजूचें दर्शन तिका जाता. ती सोम्याक विचारता, म्हाका तुजो सांगात मेळोंक ना. हांव एकसुरी आसली. म्हज्या कश्टांच्या वेळार तूं खंय आसलोय? सोमी जबाब दिवन म्हणटा, हांवें तुका एकसुरें सांडूंक ना. हांव ह्याच जाग्यार आसलों जंय हांव आतां आसां. तुवें म्हाका पळोवंक नाय. क्रिस्टिलेन एक संगीतखान देवभक्तीच्या एका गायनांत अशें म्हणटा, देवान तुजे पांय दोतोरेक लागोंक दिवंक नात. देवान तुका उबारून दवरला. तुका कोश्टांच्या वेळार जोएल प्रवाद्याची पोरजेक बोरवासाचो संदेश असो आसा. जेरुजाल्याचें एक पवित्र स्थान जातलें. देवाच्या मंदिरांतल्यान एक जोर फुंटली. पर्वता थावन नवो सोरो व्हांवतलो. दोंगरार थावन दूद, नदी व्हाळांतल्यान उदक तोबोम भरून व्हांवतलें. शुभ वर्तमानांत जेजू शिसांक म्हणटा, देवाचें उतर आयकतात आनी पाळटात तीं खरेंच सुभागी. देवाचेर नदर दवरून, देवाचें उतर आयकून, सुमयाचेर बोरवोसो दवरून, देवा बापाचेर नदर दवरून चलुया. प्रार्थुया. मोगाळा बापा, तुजें उतर मानून घेवंक म्हाका तुजी कृपा दी. सोमया जेजू क्रिस्ता, बापाची खोशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी. पवित्र आत्म्या, जा तूं आमचो आलाशिरो आनी वाट. आमेन. म्हजे बाराबर तुमी देवाचें उतर नियाळ्ळें देखून देव बरें करूं. आमी परतून मेळोसोर खुशाल राव, बरवशान राव.